Sacramental Raulolia Mogacha Jesus Sacramental Raulolia Mogacha Jesus ulpayamchi karza tuja moga Bogum kami tuka sasnacha sasna ulpayamchi karza tuja moga Bogum kami tuka sasnacha sasna uncha soiba ailolia devacha puta uncha soiba ailolia devacha puta bosoyamka tuja jeuna meza zauncha kami kori devachi burgi bosoyamka tuja jeuna mezar zaunchak ami kori devachi burgi वै जेजू तूं आमचे बरोबर सदांच आसाय आनी ह्या वेळार आमी तुका बोसता तुका नमस्कार करता तुजे सरशी आमी सरपुटून आमचे जिवीत तुका भेटयता जेजू तुजे विने आमच्यान कांयच करूंक जायना तूं जावन आसाय आमचें सगळेंच जिवीत आनी तरी पूण हें अणभवूनय आमी खूब पाटी तुका विसरता आनी आमचेच वस्तूंकी आमी जियेता तेन्ना आमी जाणो कशे भाशेन आमी तडफडूंक लागता सुरवातेक तें आमकां कळना पूण मागीर आमी जाणो की हे भाशेन तुजी विदेत जिवंक लागली म्हणटोत आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक वदरूश आनी संकोश्ट वाडूंक लागतात प्रितुमीचे देवलोल्या सोर्गीच्या उंड्या प्रितुमीचे देवलोल्या सोर्गीच्या उंड्या ओस्तोक्त बुकयलोले आत्मे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुजे प्रेस सोग बुकेलोले आत्मे आमचे वेगी उबार सांबाळ
gotayen tuje undarupan liblolia sorgichaya undarupan liblolia sorgicharaya ancha borvyak melnas lolya khana olku ami tuja mogachi khuna uncha borvyak melnas lolya khana olku ami tuja mogachi khuna. जेजू तुकाच आमचे सगळें जिवीत भेटोवन आतां तुजेरूच दोळे आमचे लावन दवरता कित्याक जेजू तूं आमकां आतां दिरान आनी गोठायन भरून आमचे कुडीक मनाक आनी ओतम्यांक तूं पेकोवणी दिवंक लागताय. वय जेजू तुजेरूच दोळे लावन आमचो वेळ हो सारतना तूं आमकां हितूंतल्यान घोटाय दिताय. आमची असुकताय तूं काडून घेताय. जितले आमी तुका एकवटान रावतल्या तितल्यो तूं आमचे सवे ह्या एकवटांत जें आमकां फावो पळय तें तूं आमकां दितलोय दिवंक लागलाय आनी हाचो अणभव आतां आमी घेता. Is my everything. He is my all. He is my everything, both great and small. He gave his life for me, made everything new. He is my everything. Now how about you? Like honey in the rock, sweet honey in the rock, for he tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good, for he tastes like honey in the rock.
Like honey in the rock, sweet honey in the rock, for he tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good, for he tastes like honey in the rock. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना, जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना, वो पातकांच्या मार्गार भोंवना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना, आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरोच भागी, तो खरोच भागी. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरोच भागी. जेजू, वय खूब फाटीं तशें जालेलें आसा. तुवें म्हाका राखलाय आनी सांबाळलाय. पूण जेजू, खूब फाटीं पडलाय मी. आनी हाका लागून म्हजें सवें धादोसकाय ना, शांती ना, समाधान ना. म्हजेंच आनी दुसऱ्यांचें बरें न्हय, पूण वायट तें आयकून, वायट कोटणी पळोवन ताचो परिणाम म्हजेरूय जाला. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. वय जेजू, जेन्ना म्हजें मन एकसुरपणांत तुजे विरेत जिवंक लागता, तेन्ना म्हाका थोडो वेळ बरें लागता, पूण मागीर म्हज्या चोस्तुंगी सगळें बरें करूंक जायना. ताका लागून तुजें उतर
म्हाका जिवीत अदीक आनी अदीक खोलायेन अणभवूंक दिता. चडशीं उतरां न्हय, पूण थोडींच उतरां तुजी म्हाका धीर आनी आदार दिता. खूब पाटी म्हाका सगळ्यांचो भार घेवचो पडटा. ही म्हजी जबाबदारी. आनी अशें दिसता की म्हाकाच सगळें करचें पडटा म्हणून. असल्या वेळाचेर तुजें उतर म्हाका घोटाय दिता. तूं म्हाका अशें म्हणटाय, सगळीं तुमी गोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजीशी याद. सगळीं तुमी गोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजीशी याद. आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. जेजू, ही तुजीं उतरां आयकून जितली पाटी म्हजें जिवीत कासावीस जाता, म्हज्याच चिंतनांक, उतरांक, भावनांक आनी चालीक लागून, तेन्ना तुजेशी येवन तुका एकवटोन, तुजो उगडास करून, तुका हाजीर जावन तूं हें सगळें पयस कोत्ताय. जेजू, तुका सहकार दिवंक तुजीच म्हाका कृपा जाय आनी तुंय ती म्हाका दिता आसाय. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायलेल्या रुखाक काळा परमोणे जातात फळां. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायलेल्या रुखाक काळा परमोणे जातात फळां आनी कदींच बावन पडना ताची पानां. आनी कदींच बावन पडना ताची पानां. असल्या रुखाक वरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. जेजू, वय म्हजी पाळां सगळीं तुजेच सोवें आसा. कित्याक तूं म्हजे भितर जियेताय आनी हांव जितलो तुजे भितर जिवंक लागता तेन्ना तुजे सगळे गूण म्हजे सोवें म्हज्या उतरांनी, कोन्यांनी, चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवूंक मेवतात. आनी हे परी तांकां सगळें बरेंपण फावो जाता. जेजू, आर्गां आनी दिनवास तुका, कित्याक तुवें म्हजें मन उजवाड आयलाय आनी म्हाका ही समजणी आयली. आतां म्हजे दोळे उक्ते जालेले आसात आनी म्हाका दिसोंक लागलेले आसा. वय जशी भाशेन एक रूख व्हांवत्या व्हाळाची देगेक ताची पाळां आसून सगळें ताका मेळटा, ताची पानां पाचवी जावंक लागतात आनी ताची फळां येतात, तेन्ना हें झाड आपल्या पासत जियेना, दुसऱ्या पासत. दुसऱ्यांक सावळी दिता, दुसऱ्यांक फळां दिता. मनशांकूच न्हय, सुकण्यांक आनी जानवरांक. फुलां पर्यान कितलो बरो परमळ वास दीत आसा. जेजू, तुका आर्गां आनी दिनवास. पूण
नॉश्ट्या मनशांचें दुबावीण अशें न्हय, पूण नॉश्ट्या मनशांचें दुबावीण अशें न्हय. ते कोण जाणोय? ते कोण जाणोय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. जेजू, जेन्ना हांव तुका एकवटान जियेना तेन्ना तूं जो कोणो जावन आसाय म्हजें सवें, तूं नपयत जाताय आनी हांव फकत एक पोल कशें जियेता. म्हजें सवें आनीक कांय उरोंक ना. वाऱ्यान उबून वेता, कोणीय कितें म्हणलें की ना तांच्या बरोबर हांव जियोंक लागता. ते म्हजी भावना वयर सकयल कोत्तात आनी म्हजें जिवीत सगळें कासावीस जावंक लागता. जेजू, ही समजणी तुवें म्हाका दिली. हांव तुजे विरेंत जियोंक लागलो म्हणटोच म्हजे भितर एक पोलकेपण हांव घडोवन हाडटां. आनी हाका लागून म्हजें सवें कांयच उरोंक ना. जोडटेच्या दिसा नॉश्ट्या मनशाचें नॉश्ट्या मनशांक आसचो ना थारो. जोडटेच्या दिसा नॉश्ट्या मनशांक आसचो ना थारो. बऱ्या मनशां बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो. बऱ्या मनशां बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो. जेजू, हांवच म्हाका वायट करून घेता. हांवच मागीर बऱ्या मनशांक जळटां. हांवच मागीर तुळना करूंक लागता आनी म्हजें जिवीत नॉश्टें पळय तें बरें म्हूण समजोंक लागता आनी दुसऱ्यांक पिडापीड दिवंक लागता. कोटा म्हजें जेजू, समजोंक लागलो आतां. हें सगळें तूं काडून घे. पूण म्हजो तुका सहकार जाय. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पोर राखता. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पोर राखता, पूण नॉश्ट्यांची वाट निसणटणांक पावयता. पूण नॉश्ट्यांची वाट निसणटणांक पावयता. समजलो जेजू, तूं ते भाशेन म्हाका करिनाय, पूण पातक जे म्हजें सवें वस्ती करूंक लागता तें म्हाका तडफडून उडयता. तें म्हजें सवें आनी म्हजे उद्देशी दुसऱ्यां बरोबर इफेन तयार करता. समजलो जेजू, समजलो तुवें कितें म्हाका सांगलां पळय तें. आयच्या दिसा तो जेजू जे घाये म्हजे कुडींत आसात पातकाचे, म्हज्या चिंतनांनी भावनांनी जे रुजलेले आसात ते सगळे ह्या वेळार जेजू तुका पळयतना तुज्या दोळ्यांनी म्हजे दोळे लावन म्हाका तूं भितरल्यान पिकोवणी हाड. म्हाका सुटका दी जेजू. तूं जावन आसाय म्हजो सोडवणदार.
म्हाका सुटय जेजू. म्हाका पातकां बीण जिवंक गोठाय दी, मदत कर. आनी तुजें सगळें म्हजें जिवीत थिरावंक म्हाका आतां बळ दी. ते निर्णय म्हाका घेवंक आनी तुजें सगळें म्हजें जिवीत सारूंक. जशे भाशेन सांत भक्तांनी त्या त्या वेळार जबरदस्तीन तुका एकवटून रावली, तेच भाशेन हांवय रावच्याक आवडटा. आनी म्हाका हातूनच दिसता की तुवें म्हाका आतां कृपेन भरलाय. जेजू, इतलो म्हाका धीर आनी आदार ह्या स्तोत्रांतलो मेळ्ळलो आसा. खऱ्या सुखाची वाट तुवें म्हजें सगळें हाडलेली आसाय. पोत्तून पोत्तून ह्या तुज्या उतरांचेर म्हजें आंतरीक जिवीत थिरावन तुजें बरेपण, शांती म्हजें सगळें उपजोंक लागतली आनी ही फळां दुसऱ्यांक फायद्याशीर जातली. पोत्तून ह्या तुज्या उतरांची आठवण करून ती म्हजें सगळें रिगोनी. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना, तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष. तिसरा ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायलेल्या रुखाक काळा पोरमोणे जातात फळां आनी कदींच बावन पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. पूण नश्ट्या मनशांचें दुबावीण अशें न्हय. ते कोण जाणय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. जोडटेच्या दिसा नश्ट्या मनशाक आसचो ना थारो. बऱ्या मनशा बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसणटणाक पावयता.
जेजू तुवें म्हजे कडेन आतां उलोवन तुज्या उतरांचेर नियाळ करून म्हाका भितरल्यान अशी कळोवणी जालेली आसा. तुवें म्हाका कळयलां की पयले सुवातेर म्हजें जिवीत म्हजे पासत न्हय, म्हजें जिवीत पेल्या पासत. आनी अशें तर हांव जियेता जाल्यार खरोच हांव क्रिस्तांव. तूं म्हजें सोबें आसाय आनी हांव तुजें सोबें आसा म्हणटच पेल्याचें बरेंपण म्हजें बरेंपण जाता. आनी तुवेंच सांगलें आमकां जसो एक मनीस देवाचो मोग करता ताका सगळी कृपा मेळटा आनी तो देवा सारको मोग करूंक लागता. तेच भाशेन म्हजें जिवीत आतां म्हजे पासत न्हय, पूण तुका एकवटोन तें दुसऱ्यां पासत. तेन्नाच की हांव तुजो खरो पाटलावदार जावन जियेता. जेजू, ह्या वेळार आतां हांव सगल्यांची आठवण करता जी आयज आमी ह्या बोजवणेंत भाग घेवंक आयल्या. भाग घेवन फ्रांसीस शेवेराचे विनोतीन आमकां सगळ्या जाणांक कुडीची भलायकी फावो कर. जांकां हातांक आनी पांयांक बरेंपण ना, गाये जाल्यात वो दुखीत आसात, ते तुमचे सांदे जेजूच्या एकवटांत दवरात. तो आमचे भितर आसा तर हे सांदे ताका एकवटोन ताचें बरेंपण आमकां फाव जावंक लागलेलें आसा. जांची कूड भुजां मेरेन पांय पर्यंत जंयसर भितरल्यान आमचे सांदे सारके चलनात तितल्यांकूय आमी जेजूक एकवटोन तातूंतलें जें उद्रुश आसा, जें वायटपण तिचोर रुजलेलें आसा, जें दुयेंत तिचोर रिगोन रावता,
तें सोंपलें जेजू तुज्या आसण्यांत नितळ जावं आनी तुजी बेकोणी आमकां भितरल्या आमच्या सांद्यांक दी. आनी आमचे तकलेक सगळे आमचे म्हत्वाचे सांदे थिंचोर आसात. दोळे, कान, नाक, तोंड, जीब आनी आमचो मेंदू हे सगळे म्हत्वाचे. भागूच आमी तुका भेटयता. तूं तातूंत आसाय. तुका आमी एकवटोन हो वेळ सापता. म्हाका पूर्णपणे तकलेकूच न्हय जेजू पूण आख्खे कुडीक तुवें म्हाका तुजी बेकोणी दिल्याय. म्हाका तूं आतां गोठायन बोत्ताय पूण म्हाकाच न्हय आतां हांव थोडो वेळ जांकां असली बेकोणी मेळोंक जाय तांकां तुका हांव म्हजें सगळें एकवटतां. जेजू हें तुवें म्हज्या मनांत हाडलें. आतां खूब फाटीं आमी बरीं मनशां तुका एकवटोन जियेता तसलीं आसता पूण आमचेर वायट आयलें म्हणटच तें आमकां सोंसूंक जावंक नासलेलें. कित्याक आमी म्हणटा कित्याक लागून तुवें जेजू म्हाका हें दिलां. वय जेन्ना तुका हांव एकवटोन रावतां तुका दुसरीं जीं एकवटोन आसात तांचें तुजेर आसात तें म्हाकाय अणभवंक मेळटा. आनी तुका एकवटोन तें सोंसलें म्हणटच तें दुसऱ्यांच्या बरेपणांक वापरलें म्हणटच हे परी तूं म्हाका तुज्या जिवितांत भाग दिताय. हें फकत सांत भक्तांक समजल्लें तें आतां म्हाकाय समजूंक लागलां कित्याक म्हजें जिवीत तुका एकवटोन अदीकान अदीक घडोवन येवंक लागलेलें आसा. ताका लागून जेजू हांव तुका बोसतां आनी सगळेंच म्हजें जिवीत तुका ओपून दिता. Sanskarakitya Vatyan Sashtangi Naman Kortam Sardunyam Adlioridi Sevadorm Novo Dortam Soimbache Vishoyamche Gospodat Gurda Mogar Tirvadam Amsobavar Soivate Vishoy Dinar Priti Chababak Amchon Soy divot Budak Dachan Morgodon Kazantana Wanduya Wakanuya Upsalya Danchimodlo Mogacha Bovit
sarkam kalpe bona manuya sasna sasna. Amen. Soglia swadaco unoto. देवा एका जपाच्या संस्कारात तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भुक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुज्या सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. Amen.